सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 2 वळी 1 तावन 11 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 11. काना शहरांतलें लग्न. 2 दिसां उपरांत गलिल्याच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तो ताचे आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कळशे सोमचे तसले पात्राचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी तें कांठ पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हणून ताका कळीत नासलें. उदक उसपोवन व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार ही उंची वायन पयलो वांडटा आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्ल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर हें जेजून गलिल्याच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे शिस ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जेजूक वळख काडल्या घडयेंत हांव न्हू जेचे उतर स्विकार केल्ल्या तुमी. जेजू कितें सांगता तें करूंक खुशी वर्तलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो. जेन्ना 27 वर्सां पयलें जायतीं सतां मिस्टर गुट म्हाका उगडापे जाल्ले जायत्या भावा भयणीक हांवें सल्ला दिल्ली आसा. तुमचें खंयचें आपोवणें तुमी म्हाका दितना हांवें सांगिल्लें आसा, तुमकां विचारलेलें आसा. पयलें आपोवणें जेजूक दिलां गी म्हणून. म्हाका कोण इन्विटेशन घेवन येतात तांकां पयलें विचारचें आसा. म्हाका दिवच्या पयलें ताका तुवें इन्विटेशन दिलां गी म्हणलें सवाल. आनी केन्नाय कोणी ताचें इन्विटेशन कार्डां पयलें आशिर्वादीत करूंक बेंजार करूंक म्हजे सशें हाडल्या वेळार मागणें करून आशिर्वादीत केल्ल्या उपरांत पयलें हांवें सांगचें आसलें पयलें इन्विटेशन कार्ड आनी दी जेजूक. आज हें सत तुमी वळखून घेतल्यात मात्र न्ही हें सत तुमी मानून घेतात तर ह्या फुडां तुमच्या हर एका कार्यांत तुमी जेजूक पयलें स्वागत करतल्यात. पयलें ताका आपोवणें दितल्यात हर एका कार्यांत. कार्य हें लग्नाच्या कार्याक मात्र न्ही, ह्या जल्मा दिसाच्या कार्याक मात्र न्ही, ह्या खंयसर दाबो आसा कितें संभ्रम आसा त्या कार्यांक मात्र न्ही. तुमच्या ल्हान ल्हान कार्यांत तुमी जेजूक पयलो स्थान मान दितल्यात आनी ताका तुमी पयलें आपोवणें दितल्यात. पयनार तुमी आसात कोणाक पयलें आपयजे. आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवसर 26:29 जॉन 24:29 एमावसाच्या वाटेर आसले ते शिस जेजूक वळख काडल्या नंतर जेजू तिके मुखार वेता तांकां सोडून ते कितें म्हणटात. लूक चॅप्टर 24:29. पूण ताका तांणी परत येवन म्हणलें आमचे सांगाता राव. आमचे सांगाता राव. तू आनी हांव हर एका घडये पयनार भायर सरतना म्हजे सांगाता ये जेजू म्हजे थंय राव. जेजू म्हजे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका काय.
ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तो संगी आसताना नाका म्हाका तुम्ही आपयनातल्यार तो येना. तो शिस्त सांबाळचो म्हळ्यार ताचे थोडे कितें म्हणटात नियम आसात ते सांबाळचो तो. तुवें आपयल्ल्या करीत तो येना. उगडा म्हणच्या बुकांत 3 आनी वळू 20 कितें म्हणटा बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 तो बोडयता वय तुज्या काळजा दारार तो बोडयता टोकयता आनी पळे दारार बोडोन हांव हांगा उबो दारार बोडोन हांव उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तें करता. तुवें कोणें उक्तें करीचे दार कोणें उक्तें करीचे ताजो ताळो आयकोन ताजे उतार आयकोन दार कोणें उक्तें करीचे. काळजा दारार उबो आसा जेजू म्हजो राखोन आसा. काळजा दारार उबो आसा जेजू तुका राखोन आसा. सर्गीच्या पावोंक तुका सर्गीच्या सुखाक पावोंक तुका सोमी तुजे समोर आसा सोमी तुजे समोर आसा. काळजा दारार कितें आयकलें पळे दारार बोडोन हांव हांगा उबो आसा. हांव हांगा तुजे म्हाका उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तें करता. म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तें करता. दार उक्तें कोणें करीचे. तो उलयता तो टोकयता तो काळजा दारार बोडयता. तुम्ही दार उक्तें करिना जाल्यार तुम्ही ताका स्विकार करिना जाल्यार तुम्ही ताका भितर घेनांतर तुम्ही ताका आपयनांतर तो येना. कीर्तन 90 आनी 1 वर्ड 14 आनी 15 कितें म्हणटा साम 91 वर्स 14-15 तूं म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो मारतना उलो मारल्यार मात आमकां उलो मारूंक नाका. आमी जायत्यांक उलो मारता तूं ये म्हजें सांगता आमी जायत्यांक आपोवन व्हरता एकल्याक मात सोडटा. एकली धूव अमेरिकांत ताच्या इश्ट सांगता पार्टीक वेताना आवयन म्हळें पार्टीक येताना हळे हें पुता तुज्या इश्टा सांगता वेताय पूण जेजूक सांगता घेवन वचू म्हणून. तुझ्या इश्टीने सांगता तूं पार्टेक येताय पूण तुजे सांगता जेजूक घेवन वच म्हणटाना तें हंकारी चेडूं म्हणालें जेजूक म्हज्या कारांत जागो ना ताका येवंक आसा जाल्यार तो डिक्केन बसोनी म्हणालें. जेजूक म्हज्या कारांत जागो ना ताका येवंक आसा जाल्यार तो म्हज्या डिक्केन बसोनी म्हणालें. आनी कार करून येवन फ्रेंड्सांक येवन तें गेले. आनी येदे व्हडलें अवघड जालें की पिटो कार पिटो मात्र न्ही कारांत आसलीं सगळीं ऑन द स्पॉट. पोलिसांनी येवन तांकां भायर काडटाना ओडून भायर काडटाना डिक्की उखलून पळयतना डिक्क्यांत आसली तांतयाच्यो ट्रे एकच एक तांती फुटोंक नासलें कित्याक ताणें म्हळें तूं जाय जाल्यार डिक्केन कोण बसून आसलो एकच एक तांती फुटाना अशें कोणें पळयलें. असो अहंकार तुका आनी म्हाका आमकां नाका. बदलाक तुवें आनी हांवें जेजू तुज्या हुस्क्यार म्हाका न्ही म्हज्या हुस्क्यार तूं बस म्हणायचें. हांवें कितल्या जाणांक तुमकां सलाह दिल्या ड्रायव्हिंग लायसन्स तुमकां मेळना म्हणटात न्ही सिटीर बसा जेजूक आपय जेजू तुज्या हुस्क्यार म्हाका बसय म्हजे पांय न्ही तुजे पांय ब्रेकीचेर एक्सिलरेटराचेर न्ही क्लचर आसूं दी म्हजे हात न्ही तुजे हात स्टियरिंगार धर ही टेस्ट तूं दी म्हणून तुमी ही टेस्टाक वसा पास जातात की ना पळय. हे आमच्या मारयान हांगा साक्ष दिवं ड्रायव्हिंगाक गेल्लें वयमू चुकी केल्ल्यो ड्रायव्हिंगाच्यो वयमू चुकी केल्ल्या प्रकार त्या इन्स्पेक्टरान ताका फेल करीचे आसलें पूण ताणें पयलें कोणा कडेन मागून कोणाक सांगाता घेवन तें गेल्लें. ताणें कितल्यो चुकी केल्यार त्यो चुकी पळयनाशें चुकी म्हणून ताच्या मतींत वचनाशें त्या इन्स्पेक्टराच्या मतींत गेल्लें कोणें. म्हजोच काजीन भाव दुबय आसतना 13 फावटी तो ड्रायव्हिंग लायसन्साक गेल्लो जस्सी म्हणून मागीर ताजें एक्सिडेंट जाल्लें तुमी जाणात दुबयन आनी तो ऑन द स्पॉट थंय गेल्लो. ड्रायव्हिंग हेच्या पयलें 2 वर्सां तो सरच्या 2 वर्सां पयलें
धाडटो 13 फावटी हांवें हें कालें लायसन्साक हांव गेलो हाका कितें म्हणटात इंटरव्यूवाक गेलो पूण फेल जाला म्हणून. मागीर हांवें सांगलें तूं एकलोच गेल्लो न्हय रे देखून फेल जालाय. आतां आनी एकटी येताना तूं जेजू घेवन वच जेजू हुस्क्यार बस आनी इतलेंच म्हणजे जेजू तूं म्हाका म्हजे हात तूं धर म्हजे पांय तूं सांबाळ तूंची टेस्ट दी म्हणून ताका अशें मागून वच म्हळें. 14व्या फावटी तो गेल्ल्या वेळार ट्राय केला. तो म्हाका सांगता धाडटो पास जालो म्हणून. टेस्ट दिल्ली कोणी हो हुस्क्यार बसयल्लो जेजूच्या मोगांत हांव रावतां जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदतां जेजूच्या मोगांत हांव रावतां जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदतां तो म्हाका लयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक शांतीच्या व्हडलो सभाव आसल्यान बरी साक्ष दिल्या तुमकां. हांगा सकाळीं मीस भेटयलें वो बीस सांगतना बरो वखण बायस सर आयला. आज कशें पळय देवाचे उतार दिवंक बायस सर आयिल्ल्या बरी म्हाका दिलो दुबाव जालो. आज खंय गी बायस सरला म्हणून मीस जाल्लेंत हांव वचून येता फादर बायस सर लेखलो. ताणें सांगलें बेन्ना आसलें ताका आपोवन वरी येते आहलें न्ही बेन्ना 2 दिसांचे रेजर घरा गेल आनी हांगा दोगांक आमकां जेवक आनी हाका जेरीक बरें काम आसा थंय कोणें आपोवन व्हरूंक साध्य जालें गेलो. उडो सांगूं न्हय गेला 11 वरां म्हाका फोन करता पावलो म्हणून जायत म्हळें बऱ्यान पावलो न्ही पूण येतना हांव 4 माडीच्यान गेलो फादर म्हणलो. बेलतांगड वचून 4 माडी फाटी येतना 1:30 बायसर लागीं 4 पावला देखून ताणें सांगलें गेलें हेलिकॉप्टरा म्हणे आयिल्लो गी म्हणून गेला एकलोच. पूण कोणा सांगाता घेवन गेला एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना एक सुरो हांव न्हय सोमी आस ताचे संगी आसतना देखून कोण सम्याच्या सेवेंत आसा तो वो ना तो ना म्हणली चिंता नाका. कोणी ना जाल्यार म्हणजे सांगता कोण आसा काल सांगा 5 जाणां भयणी हांगा बरें कन्न नितळकन जाल्ल्या उपरांत त्या एका भयणीक प्लेवी कापून व्हरूंक आमचोच भाव जाकोब आयलो कारार आनी येताना 2 गुणयो तांदूळ आनी आयलो ह्या पुरवांच्या रितीरेक. हांव आनी जाकोब मात्र दोगूच तुबे आशिल्ल्या थंय दिवाण टावरा मुखार. ही 5 जाणां आयलीं. तुमी 5 जाणां आसल्यार कितें आमी 8 जाणां आसा म्हणटन तेंचे दोळे उक्ते जाले. तुमी 5 जाणां आसल्यार कितें आमी 8 जाणां आसा म्हणटन रावल्यात दोगूच म्हणटात 8 जाण म्हणून चिंतूंक पडली. हय बाप पुत्र पवित्रात्मा ताचे सवे तूं आनी तो तांचे सवे 4 जाणां. बाप पुत्र पवित्रात्मा म्हजे सवे आनी हांव तांचे सवे 4 जाणां. 4 आनी 4 कितले जाले. तुमी 5 जाणां कांय करूं शकनात ते म्हळें. त्यो धाडटी म्हणटात तशें जाल्यार आमी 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 म्हणून लेख घालें 15 जाणां म्हण तांकां सोड न्हू. हांवें हांगा बापा पुता पवित्रात्मा सवे आमी आसा म्हणून सांगून 8 जाणां म्हळें. ही 5 जाणां मुखार रावल्यात आनी म्हणटात आमी 15 जाणां आसा. 15 जाण कोण ते बाप पूत पवित्रात्मा मात्र ही ना तांचे सांगाता. देखून संवसारी जन्म्यान आमकां इल्ली आमी जागृत आसाची. देखून हांवें सांगचें जेजून म्हळ्या न्ही जोवांच्या वंजलांत वचो 15:5 जॉन 15:5 हांव दाखवाल तुमी फांटे मुझे विने वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. ताचे सवे आमी आमचे सवे तो आसा तर आमी यथेश्ट फळ दिता. पळया न्ही बाब जर तर तुमी फळ दिवंक शकना ताजो अर्थ ताजे उपरांत ते 7वी वळ कितें म्हणटा तुमी म्हजे थंय रावशात तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमी म्हजे थंय रावतात म्हळ्यार पावना म्हजी उतरां तुमचे थंय रावाचे आनी त्या दाळा तुमकां जाय जाल्लें कितें जाय जाल्लें मागीर तुमकां हांव दितलो. देखून जेजू आमचे थंय आमी जेजू थंय आनी ताजे उतारी आमचे थंय. उतार नासतना एकवट ना. देखून देवाच्या उतरां वरवीं जेजू सव एकवट. क्रिस्ताचे आमी कित्याक जाल्या क्रिस्ताच्या एकवटान आमी कशीं आयल्या ताच्या उतरां वरवीं ताच्या उतरान आमकां एकवटीत केला. आतां 5वी वळ कितें म्हणटा म्हजे विने तुमी म्हजे विने कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. पूण तो आसा तर फिलीप घरा वयल्या पत्रांत वचवर 4 आनी 13 म्हाका बळ दितले सवे
तो आसा तर ऐका फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 30 म्हाका बॉल दितले सवे म्हाका बळ दितले सवे सर संगती करूंक हांव सगळे शकता करू शकता सर संगती करू शकता हर एक काम करू शकता देखून हांवें सांगलें हातांक मोजा बळ दे पायांक मोजा हातांक मोजा बळ दे कामांक मोजा फळ दे पायांक मोजा सांबाळवर जिनी मोजी सुफळ कर पायांक मोजा सांबाळवर जिनी मोजी सुफळ कर पायांक मोजा सांबाळवर जिनी मोजी सुफळ कर तो तुझे थंय आसा तर तो तुजे समय आसा तर हें साध्य भाव देखो न्हू हर एक कार्य आमी सुरू करच्या पयलें प्रत्येक तरां मिसाचें बलिदान आमी सुरू करच्या पयलें आमी कशें सुरू करता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे मी सुरू जाले म्हण चिंती नाकात आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचे तुमचो एकवट सदांच तुमचे सवे तुमचे सवे असं म्हणून आमचे सवे काण घेवन आमी स्टार्ट करता कोणाचे मोतीक वसा नाही बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमी हर एक मागण्या करता हे आमी मोतीक वरी नाव बापाक सांगाता घेवन पुता सांगाता घेवन पवित्र आत्म्या सांगाता घेवन आमी सुरू करता हें काम हें पयन हें मात्रणी वो दाबाचो वो संभ्रम हें आचरण ही कितें म्हणटा हें शिकाप ही परीक्षा वो इंटरव्यू हांवें मैदानार पळयलां खेळाच्या मैदानार गोल मारल्या उपरांत गोल मारच्या पयलीं तुमी आनंद बापा काढा आनी पळया मारा गोल जाता की नांगे पळया सबारपणी खेळच्या मैदानार गोल मारल्या उपरांत सेंचुरी मारल्या उपरांत कितें पन्नास उतरल्या उपरांत थोडे आमचे क्रिस्तांवचे खेळगाडी आनंद बापा काडटात केदार गाडीची मैदानार देंवच्या पयलें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे म्हणून वसाचे बाक्का नेंगे कोण जाता गटाय कोण दिता धैर्य कोण दिता बळ म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लाय नाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लाय नाका म्हाका करपा दी जेजू देखून जेजू असल्यार हांवें सांगलां जेजू तुजे समय आसा तर तूं हिरो जेजू तुजे समय ना तर तूं झिरो जेजू सवें तूं आसा तर तूं जॉली जेजू सवें तूं नाय तर तूं खाली जेजू आसा तर तुका सुटका जेजू ना तर तूं कथाय गुटका मात्र काल बाबा विक्रमाची शिकवण आयकतना जेजू थंय तुका आसा तृप्ती जेजू नातल्या तुजी जाता जप्ती पळय मू जेजू सवें तूं आसा जाल्यार तुका मेळटा तृप्ती जेजू नासतना तूं भोंवता जाल्यार तुजी जाता जप्ती म्हळ्यार तुका करतात आज कित्याक असले शब्द हांव वापरता म्हळ्यार तुमकां ते तुमी आयकाजे काळजान ते कंसय जाय आनी उरास जाय आनी जेजूक तुमी सांगाता घेवन तुमी जियेस जाय ते गोसायच्या शुभ वर्तमानान पळया जेजू नासलेल्या वेळार कितें जालें आनी जेजूचे ते हें अस्तित्व असलेल्या वरूय ताजें हजारपण असलेल्या वरी कितें जाता आयका जॉनच्या वांजेलांत बसवर 2 वळी 1 ते 11 जॉन चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 11 2 दिसा उपरांत गलिलेच्या काना नगरी एक लग्न आसलें लग्न काजार खंयच्याय संदर्भात लग्न म्हळ्यार खाली संवसाराचें न्ही जेन्ना जेजू विणे लग्न जाताच संवसाराचें जेजू खाण घेवन लग्न जाता बापा पुता पवित्र आत्म्या तुमी खाण घेवन लग्नांत काजारी बेसांत ह्या काजारी कार्यांत तुमी हाजर जातात तें जाता आत्मीक कार्य आतां लग्नाचो साक्रामेंत घडिल्लो कोणें लग्नाचो साक्रामेंत घडिल्लो कोणें ह्या जाकाणी गी इगर्ज गी कोणें आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2:18 मनशान एक सूर दादल्यान एक सूर आसचें बरें न्ही म्हणटा देवाचे उतर आयका आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सूर आसचें बरें न्ही मनशान जावं दी दादल्यान या स्त्रीन एक सूर आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो साक्रामेंत घडलात तसो सर्वेस्परा देवान मनशांक मात्र न्ही हर मन जातीक माश्टलेक सुकण्यांक जीवदाळेक रसलेल्या हर एका रसनेक वो बेस म्हण येता
आमी मात व्हंकल न्हवरो म्हणटा न्हेसल्या वेळार न्हवऱ्यान सूट घाला व्हंकलेन कितें साडो न्हेसला न्ही. तें बायलें रूप मात वडोल भाव अशांनी सांगलें न्ही आमी बायलें तुमकां मुखार दवरिना आमी भितरले सैब तुमचें तें उर्जीत करूंक पळयत. देखून हर एक कार्य तातूंय जायचें प्रत्येक तरांनी हें कार्य काजाराचें कार्य जायचें. आज सोम्याक तुमच्या त्या कार्यांत तुमी मेतेर जावंक सोडूना देखून ताका तुमी आपोवणें दिवंक ना देखून जायते तेंच्या काजारां तुटल्यांत मात्र न्ही कोणाची घडसयल्यांत ती सोमां चलनात. टायरां एका सायडीन व्हडलीं घाल्यांत आनी एका सायडीन ल्हान घाल्यांत ते करून गाडी अशी जाता. आसा आसा चार एकच सारकी नात. आनी आमच्या गाडयेची सोमा जेजून तुमी चल्लेल्यांक ताणें सारकें हें मिसून काण सारकें म्हळ्यार कशें कार मॅन्युफॅक्चरर पळय सगळें मॅन्युफॅक्चरींग सारकें केल्ल्या उपरांत सारकीं 4 टायरां घालतात न्ही. आमकां चलयतना अशें जाता गे म्हारगूच नातल्या न्ही अशें स्मूथ वता. आनी केन्ना ताणें घडयल्या साक्रामेंतांत ताका तुवें आपयलाय तर इनवायट केलाय तर आपोवणें दिवन तो तुजें जिवीत चलयता तर अगर ड्रायव्हर येसू हो तो गाडी स्वर्ग तक जाती है. अगर ड्रायव्हर येशू हो तो गाडी स्वर्ग तक जाती है. दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है. कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी. ह्या दैवीक मिसांवाचो ड्रायव्हर फादर जेरी न्ही भिये नाकात. ह्या दैवीक मिसांवाचो ड्रायव्हर कोण कोण चलयता 27 वर्सां ताणें चलयला आनी ताणें तो चलयता आनी मुखार तो चलयता देखून आमकां भिरांत ना. आमी जेजू म्हणल्यार तारवांत सुरक्षीत आसा. खंयच्या तारवांत जेजू म्हणल्यार तारवांत आमी धर्मांत आमी सुरक्षीत जातींत आमी सुरक्षीत संस्थांत आमी सुरक्षीत खंयच्या वडिलाच्या हाताखाल आमी सुरक्षीत खंयच्याय मनशांच्या हातांत आमी सुरक्षीत ना. केवळ ताचे थंय ताच्या हातांत पडल्यार मात आमी सुरक्षीत. देखून हांव कित्याक असले दाखले दिता आनी तुमकां हें रूज करूंक मात्र न्ही. जेजूक तुमच्या जिवितांत हर एक घडी हर एका वेळा हर एका काळा हर एका जाग्यार हांवें सांगलां न्ही जिजस इन द मॉर्निंग जिजस इन द नून टायम जिजस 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 वेन द सन गोज डावन. हर एक घडी ताची सवय. दुसऱ्यां सवय गरजेची कित मात ही चिंता मतीक वरा म्हणजे जेजू सवय हांव हर एक घडी हेरां सवय गरजेचे कित कितें म्हणजे सांगता आसा ते हांव धांवताना हांव देंवताना हांव उडताना हांव पडताना जेजू म्हाका सांबाळटा. आतां पळय आमच्या भावाक जोक थंय एकलोच गेल्लो फाटी येताना थंय एक्सिडेंट जालें पडून सगळ्या हात पांयांक सगळ्या आंगाक कठीण मार जाल्यात. कोणी येवनात ताचे सांगता कोणी नातले. तो उठोन तिथे गाडी देगेक दवरून क्लिनिका वचून पोवऱ्यांक आमकां कशेंच फोन करूं ना. आयिल्ल्या उपरांत सांगता दाखयता हांव पडलो म्हणून. कोणी नात पूण कोणाक पळयचे त्या वेळार कोण तुजे सांगता आसा. आमी साबार फावटी चिंता हो म्हजो इश्ट हो म्हजे सांगता ही म्हजी इश्टीण. कोणी नात इश्टीण इश्ट तुजे सांगता नात. कोणाक तुमी तुमचो सदां काल तुमचे सवय आसचो रावचो तुमकां राखचो सांबाळचो इश्ट करून घे जाय. जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत फावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत फावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता. सगळ्या काळजान हांव मोग ताजो करता सगळ्या मनान हांव ताका वाचता सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावाडटा सगळ्या हांव ताका दिन वाचता. केन्नाय हें मतीन दवर. कोणी आसोंदी आसलो वसोंदी कांय फरक
पडना सदां काल आसो एकलो आसा हांव आसात जे सांगाता नात गे दीस हांव तुका हांव आसात जे सांगाता सांडिना के दीस हांव तुका रोसलोलो देव तुजो तोलो मोग तुजो तोलो तुका म्हजो आसरो रोसलोलो देव तुजो करतलो मोग तुजो मेळटलो तुका म्हजो आसरो देखून कित्याक उतराक सरी जाल्लें खंतार तुमकां हांव काण दितां कित्याक म्हळ्यार ही तुज्या म्हज्या आमच्या हरेकल्याच्या उडासाक येसय देखून वळख कितें वाचलें किर्तन 91 वळ 14 आनी 15 कितें म्हणटा Psalm 91 verse 14-15 तो म्हाका उलो मारता तो म्हाका उलो मारतना तुम्ही उलो मारल्या शिवाय जायना हाज्या पयलीं साबार जाणांनी हांगा साक्ष दिल्या हांवें जेजूक उलो मारलो जेजू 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 म्हणून 3 पुटी हांव उलो मारलो कांयच जायना अशें ताणें म्हाका राखलें म्हणून कितल्या जाणांनी साक्ष दिल्या तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता हांव ताका जाप दितां आकांतान हांव ताचे लागीं आसा आकांता वेळार हांव ताजे लागीं आसा ताका निवारता ताका निवारता ताका सन्मान करता मात्र न्ही पळय न्ही निवारता सन्मान करता ल्हान भावक दिवन ताका लांब ददोशी हांव करता हांव ताका ददोशी करता म्हणटा देवाचें उतर देखून हांगा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता काना शहरांत एक लग्न आशिल्लें थंय जेजूची आवय आसली पयलेंत गेल्या ती आपय नासतना जेजूची आवय आशिल्ली आनी उपरांत देवाचें उतर म्हणटा जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले कोणे आपया म्हूण सांगिल्लें कोण ना ताका आपयल्या तुमचें सगळें कार्य बरें जाता कोणें सांगिल्लें कोण ना फादुजेरूय सांगू ना ह्या तेका भावानी सांगू ना पयलीं ती गेल्ली न्ही थंय बायल मनशान ती बेगीन गी सुदारसूंक पयलें ताणें सांगलें कोण ना म्हज्या पुताक आपय ताच्या सांगत आसल्या ताच्या शिसांक आपय म्हणून हांगा जेजूक आनी ताच्या शिसांकी आपोवणे आसले आपण कोणे मरयेन दिल्ले आपण मरयेन दिल्ले मरयेन आपयल्या जाताय कार्य कोणा कोणाचें हांवें तुमकां आपयल्या जाताय थोड्या फावटी आमी सूख करता म्हाका आपयलां म्हणून म्हज्या सांगता आनी जायत तांकां हांव आपोवन व्हरता तुका आपयलां जाल्यार तूं वच ना आपयता निसार म्हाका मात्र सगळ्या कुटुंबाक निसार व्हरूच येता आनी पयलें सगळ्या कुटुंबांक आपयताले काल एकलो येतालो आज साबार पटी तुमकां उडास आसा न्ही आमचो मातशें तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें वचनासतना रावचें गी फादर तशें तुका आपयलां न्ही तुजें सांगता तुजो असिस्टंट म्हणून आमी येता म्हळ्यार जाताय देखून सर खंयसर आपोवणें ना थंयसर वचनाकात कित्याक थंयसर तुका मान ना आनी खंयसर तुका आपयलां थंयसर तूं मानान वच मात न्ही मर्यादेन वच हांगा जेजूक आपयल्लें ताच्या शिसांक आपयल्लें आनी थंय वायन उणो पडलो गेल्ल्या तक्षणाचो वायन उणो पडला उरुल्लें उणें पडुल्लें कांय सांगूंक ना कित्याक म्हळ्यार तुमी आतां समजून घेया खंयच्या पयलें काळां करतात त्या दाळतावन तूं सुरू जाल्या ही भोवशा आतां तुमी म्हणून जेजूच्या काळारूच न्ही वायन उणो पडुल्लो सोऱ्या विशयान सांगूं ना थंय हांगा आशिल्ल्या बेबद्या न्हू कुटच्याला न्हू हांगा आशिल्ल्या बेबद्या न्हू कुटच्याला न्हू सोऱ्या विशयान सांगूं ना सोऱ्या विशयान कितें सांगलां एफेसकारां पयल्या पत्रांत 5:18 वायन पिवन म्हणून बरोवंक ना थंय सोरो पिवन बेबदे जायनाकात म्हण आयका सोरो पिवन बेबदे जावचे सोड सोडा सोरो पिवचें सोडा आतां त्या देखून बरो अल्कोहोलीक वायन पिया म्हूण सांगना शुद्ध वायन म्हळ्यार अल्कोहोलीक वायन न्ही भियेनाकात साबार कडेन उल्लेख केला न्ही लेबनॉनाच्या दाखव म्हळ्यार तयार जाल्लो अपुट्टू अपुट्टू दाखव रोस हांगा कितें वाचलें सोरो पिवन बेबदे जावचे सोड सोडा सोरो आनी वायन मिक्स करनाकात सोरो रो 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 जाता मागीर पू जाता सोरो पियल्लो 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 मागीर कितें जाता सोरो फू जाता म्हळ्यार सोरोप जाता पण हांगा वायन पियल्ले हें तशें जायना तें वायन पियल्ले खुशाल बरीच जातात वायन म्हळ्यार आपुट्टो दाखोवचो रोस या दाखोवचो वायन पियल्ले खुशाल बरी जातात संतोश बरी जाता उल्हास बरी जाता मागीर तुमकां आयको मेळटलें बेबदे जायनात
बेबदो म्हणल्यार शब्दाक हांव चिंतू पडलो. बेबदो कित्याक म्हणटात? पियेल्ल्या देखून बेबदो म्हूण नांव पडलां. अब्बा तुमकां कळूं ना न्ही? म्हाका आत्तां म्हाका उगड्याप जाल्लें हें सत. बेबदो कित्याक म्हणटात म्हणून. कित्याक घोटिल्ल्या प्र या बे बे माणके जातात. बे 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 देखून आनी पियोवच्यांक इल्ली आतां उडास येवन दी नाका. पूण काना शहरांत हांव गेलां थंय इस्रायल गेल्ल्या वेळार काना नगराक गेलां थंय. आतां इस्रायलांतून आयिल्ले आनी 12 जाणांनी काना नगरांतलो वायन ते दितात. तातूंत आल्कोहोल ना. बऱ्यांतले बऱ्या दाखांचो कितें रोस काडून तो वायन दितात. हांगाय सुमार फावटी आनी दिला. आमी मिसाच्या बलिदानाळा तो वापरता दाट. तातूंत आमाल ना. आनी मिसाचेर वापरचो वायन तातूंत आमाल ना. आल्कोहोलीक कंटेंट ना. अपुट्टू दाखा रोस. देखून ताका दुसरें कालें म्हळ्यार आमाल येवच्या बरी कालें साकर घाल्ली आनी कालें थोडें वायन करतलें कोत्ता न्ही. कालें गोव घालतात, खंय कालें आलें घालतात, खंय कालें लवंग घालतात, खंय आनी कालें दालचिनी घालतात, खंय आनी कितें घालतात की आनी तांणी हाती घालतात मात्र. हात घालून मूठ दितात. ते आतांचे मेळ्ळ्यांत तातूंत पुराय आसता वय मू. आनी तूं पुराय तशें कांय घालूंक ना. थंय वायन उणो पडलो. कितें उणें पडलो? आमच्या कार्यांक आमी केक आनी वायन दिता न्ही. मर्यादेक मात्र न्ही. एक मान असो करता. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत आसा. त्यो आतां फादर जेन त्यो कानोडे म्हळ्यार तुमी म्हणून पवित्र पुस्तकांत आसा. जेजू त्या काजारच्या संदर्भार दाबाजाक गेल्लो. थंय वायन उणो पडिल्लो. आनी तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. पळया कोण येवन सांगता? कोण येवन सांगता वायन ना म्हणून? जेजूच्या आवयत येवन सांगता. कित्याक म्हळ्यार त्या घरच्या येजमान्याची हे मर्याद वेता. मात आयिल्ले गेल्ले ताका पुरपुरोवन दुर्सोवन वेतात. देखून पळया न्ही आवय चिकंत ह्या एका स्त्री चिकंत वायन उणो ना. कितें वायन तांचे लागीं वायन ना. वायन ना. जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? हुस्को तिजो न्ही त्या आपयल्ल्या येजमान्याचो. साबार पिड्यांक कित्याक अशें देवाचें उतर तुमकां तुमकां सारकें समजूचें दिता. वो हुस्को कोणाचो? आवयचो न्ही. येजमान्याचो. साबार जाणां ते सांग दितात. आमी मागता जेजू म्हणटा वो हुस्को तुजो न्ही तांचो. एकल्या भावाक आज आयला ह्या नांव ना फादर तुमी मागाचे ये शुक्रारचे शेनवारचे ये तो रेती रेके सांगाता म्हळ्यार मागया. आयला की नांग गुत्तू ना तुमी मागल्या पुरो. वो हुस्को कोणाचो? हांगा जेजू कितें म्हणटा? बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? कितें म्हणालो जेजू? बाये बाये म्हणालो. मम्मी म्हणून ना. देवाचें काम करतना आवयक सकडा मुखार आसल्यार बाये म्हणालो तो. कित्याक हे शब्द तुमच्या कानांत उरास जाय. नाजाल्यार तुमी कितें करतात? जेजूक सकला बसयतात आनी मरयेक वयर दवरतात. देखून हांगा जेजू तिका म्हणटा संवसारी आवयक बाये तुजो हुस्को तांचो हुस्को न्ही म्हाका कित्याक? ते दाळ म्हणटा म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तोवळ ताच्या आवयन साकर. अर्थ कितें म्हजो वेळ आनीक येवंक ना? काना नगराक गेला तो कित्याक? आपोवण्या सामन लग्नाच्या देवाचे उतार दिवंक गेला थंय. बापाची वळख दिवंक गेला गे थंय. सर्गीचे राज प्रगट करूंक गेला गे. ह्या सांजो तुमची पत्कीची न्ही बदल सर्गीचे राज लागीं पावला म्हूण सांगूंक गेला गे थंय. पळया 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 परिसर पळया. तेंचो परिसर पळया. देखून तो हें देवाचें उतार तांकां दिल्या शिवाय देखून तो जेजू म्हणटा म्हजो वेळ आनीक येवंक पावना. म्हळ्यार हांव कोण म्हूण तांकां कळीत जाल्या शिवाय म्हजें उतार तांणी मागीर तांणी सत मारला म्हणून लास्ट तुमी आयकतले 11वी ओळ. हो जाप जाल्ल्या उपरांत तांणी पयलें तर सत मारली जर ताणें उतार दिवन बापाची वळख दिवन आपणाची वळख दिवन आपूण कितें कालें म्हणून तांकां सांगल्या वरी मात्र साद. देखून तांकां जेजू म्हणटा म्हजो वेळ आनीक लागीं पावोंक ना. तो मरी कितें म्हणटा? तो तुमकां कितें सांगता तें करा. इतलेंच. हांव सांगता तें करा म्हणून ती मुखार येवंक ना. तो आयकना जाल्यार हांव पळयतां ताका. हांव ताका मागीर सांबाळटा. हांव ताका वचून सांगता म्हणून तो कितें सांगता तें करा. आतां हे मोरी सांगता तेंच भाव म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां जेजू कितें सांगता तें करा.
देखून देवाची उतर काण दिताना थोड्यांक बेजार जाता. मोरयेनच म्हणा तो कितें सांगता. आजी कोणाचें आयकाचें, कोणाचें आयकाचें आमी. जेजूचें आयका. कान आसात ते आयका म्हणून जेजून कितले फावट सांगला न्ही. कोणा कान आसात ती आयका म्हणून. जेजूचें आयका, जेजूक वळखा, जेजूक सत माना. तो कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दुचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकेन 2-3 कळशे समचेत असले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. कितें तें सांग म्हाका सोभाना. हांगा सोऱ्याचें म्हणल्यार आमच्या हांग सोरो जाय आसलो त्या दाळा. हें कोणें घडलां पळय. सोभाना वायनाची 5 पातोर दाविदाचे 4 लिस्ट ते 1 पात्रियार्क 2 पोळयो मैजेच्यो 1 देव 1 आत्मो 1 बाबा. आतां कितें म्हळ्यार उडास दवरा 6 म्हणटा ना. तेंडुलकराची 6 न्ही, या रोहित शर्माची 6 न्ही. भाना. कितें केलें. जेजून साकराक सांगले त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी तांणी ते खांड पर्यंत भरले. आतां आयकलें तुमी. उदक भरलें, खांड तांणी भरलें. ताणें तांकां म्हणलें आतां तांतले थोडें काडा. अस्तित्वान नातलें अस्तित्वाक हाडचें म्हळ्यार अर्थव. तुमी जाल्यार त्या सोऱ्याच्या बानांनी कितें भरत्यात. सोरो काडटल्यांक गोत्ता कितें भरत्यात. जेजून त्या बानांनी खाली उदक भरूंक सांगलें. खांड भर तांणी भरलें. काडा आनी वांटा म्हणलें. तातूंत भरिल्लें कितें उदक मात्र. वायन कसो जालो दाखोव. तातूंत गुड्डोवन घाल्ल्यो गी. वायन करचो तितलो वेळ आसलो कितें. देखून तुझ्या म्हण एकाच उतरान सोमिया संसार तुवे रचलो. एकाच श्वास मनशा जीव दे. अगणित तुझी उतरां, अगणित तुझी त्या मनशा मोलादीक दमत्या. आतां आमकां समजता रेखा कांताराक ना जाल्यार मी काल ताळो बरो आसा उतरां बरी आसात म्हणटा नेंगी. एकाच उतरान आमचें एकांतर आसा न्ही तेंगी. संसाराचे रचन जालें देवाच्या उतरां. उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच उजवाड फांकलो काळोख संपलो एका. देखून अजापां विजमितां जावंक हें जायजें तें जायजें म्हणलें कांय ना. उदक आसलें जाल्यार म्हणलें गी ताणें मंत्रां घालीं गी. ताणें काली सांगलें बरा म्हळें, खाडा म्हळें, वरा म्हळें, दिया म्हळें. वय मू अब्बा उतराची सकत पळया भाव भयणीनो. आनी ताज्या उतरांक तांणी पाळो दिनातले जाल्यार ते भरते उदक भरते. देखून तुवें आनी हांवें आमी ह्या उतरां पाळो दिवची गरज. कोणाच्या उतराक तो कितें सांगता तें करा. कोणी कितें सांगून दिता. वडोल भाव स्टॅनीन एक 30 म्हाकाय फॉरवर्ड केल्या दस भयणी. हांवें इल्ली आयकली आनी सगळें डिलीट केली. गार्बेज कितें म्हणटात डस्टबीन. कोण सत मानिना ताका जिवीत ना. उता सत मनशांत आसात जिवीत. तुमी कितले पटी हांगा येवन रितीरेक येवन शुक्रासनाचेर बसोन या अवस्थे रितीरेन बसोन जर तर आयकल्लें उता सत मानिनात जिवीत ना. अजापां जायनात. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत अजापां जायचें जाल्यार जो कोण सत मानता, जो कोण सत मानता सासान जिवीत जोडटा. जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता सासान जिवीत.
सत म्हणचे म्हळ्यार सत म्हणून मानून घेवचे. सत म्हणचे म्हळ्यार संधी करा, संधी संधी विभाजन. सत म्हणचे म्हळ्यार सत म्हणून मानून घेता. आणि त्या दाळ अजापान जातात. देवाचे उतार तू आणि हांव आम्ही सत मानताना अजापान जातात, विजमितान जातात, अद्भुतान जातात, दैत्यमी चित्रां जातात. कीर्तन 40:8 वळ म्हणटा न्ही की तांणी केल्ली विजमितां पळया, तांणी केल्ली असर्यां पळया. देवाचे उतार सांगता. दावीद कितें म्हणटा? Psalm 46:8 ताजी कृत्यां एया सर्वेस्पराची कृत्या पळया. ताजी कृत्यां पळया. प्रतवेर ताणे केल्यांत विस्मिता. ताणी केल्ली विस्मितां पळया. प्रतवेर शेकांशेक तो झुजा सोंपयता. शेकांशेक खंय एका घडयेनी ती विजमितां ती असर्यां जावनूच आसात. आनी कितें जावंक आसात, आनी कितें जातली रावोंक नात. कित्याक? सोमी जेजू तोसो, काल आज तोसो, सदां काळ तोसो, आतां आनी सदां. सोमी जेजू तोसो, काल आज तोसो, सदां काळ तोसो. जावनूच आसात. आनी कितें जाता जातली भावा भयणी. कित्याक तो बदलताय, देव बदलताय, जेजू बदलताय. आमचो जेजू बदलना. अल्फा तो, ओमेगा तो, पहिलं तो, निमान तो, आरंभ तो, अंत तो, सदां काळ एकलोच तो. देखून आमचो भावार्थ काल इल्लो गंध म्हणटात तरणाटो आलो, आज इल्लो जून जाला, फाल्यां इल्लो म्हातारो जातालो ना. तशें आमी म्हणटात न्ही जला माडटा तशें आसूंक जाय जेजूच्या एकवटांत आसतना. जेजून कितें म्हळें? जेवणाच्या कारभारासरशीन वरां तांणी व्हरून दिले. जेवणाच्या कारभारान वायन जाल्ले उदक साकोन पळयले. साकोन पळयलें खंय वायन जाल्लें उदक कारभारान. कारभार म्हळ्यार आतां कोण? आतां MC न्ही पयलीं गुरू कारभार. कारभार चलोवन व्हरचें कोण? सगळ्या आजो फंक्शन असो इन्चार्ज न्ही. आतां कोण? MC काल स्टेजीचे मात चलोवन व्हरता. परत जेवणाचे आनी प्रसाद न्ही चलोवन व्हरचें. केटरिंग असो मॅनेजर गी, केटरिंग असो इन्चार्ज, जेवण असो इन्चार्ज. ताणें वेलें तो खंयचो आयलो म्हण ताका कळीत नासलें. ना खबर कोणाक सांगू ना. पूण उदक उसपून व्हेल्ल्या साकराक मात्र ते कळीत असले. कोण हे पळय उतार आयकल्ले. देखून भावार्थान ती फरक आसता. ते उदक बरयल्लें कोणें? बरोवंक सांगल्लें कोणें? काडूंक सांगल्लें कोणें? वरां आनी दिया म्हणलें कोणें? तरी तांतूं कोण पळय मेतेर जाल्यात, इनवॉल्व जाल्यात तांकां मात्र कळटा. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तुमी शुक्रारच्या सनवाच्या हांगा येतात, सकाळचो सांज तूं मेतेर जातात जाल्यार आनी तूं इनवॉल्व जाता तुमकां मात्र कळटा. बायलांक ते बायलांक आमी तुमी हें गरजेचें भाव म्हयन. हांवें सांगलां हाज्या पयलीं तो अनुभव जेजूस तुजो वैयक्तीक जायचे, पर्सनल एनकावंटर विथ जेजूस. कोणें साक्ष दिले आसता हांव पातयेता म्हळ्यार जायना, तांची पातयेनी आनी पुराय मागीर उरना. तुजी साक्ष हांव कित्याक म्हज्या जेजूसात म्हणटा. ओडल बाबा स्टॅनी सांगलें कोणी कितल्योय म्हाका हें काले साक्ष फॉरवर्ड करिनी, म्हाका म्हजी धर्ण हालाना. म्हजी बुन्याद कित्याक? म्हजी बुन्याद कोणाचेर? कोलोसेकारां बरयल्या पत्रां हांव 2:6-7 सांगता. कोलोसियन्स चॅप्टर 2:6-7 म्हजी बुन्याद जेजूचेर, म्हजी फाळां जेजूचेर रोमल्यांत. तर कोणाची कितल्योय साक्षी या कोणी केदो व्हडलो प्रिचर तुमी हाडा म्हजे मुखार म्हाका म्हळ्यार तांकां वळखना म्हणून न्ही, म्हज्या जेजूक हांव वळखलां जाल्यार तांची कितें गरज म्हाका. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्वीकार केला, तुमचो सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून स्वीकार केला तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. आनी तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे, तुमकां शिकयलेल्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां ताचेर रोमन दवरा. कळ्ळें न्ही गी. देखून आज म्हज्या बावर्थाची पाळां ताजे थंय रोमोंक ना जाल्यार, म्हजी जिणेची पाळां ताजे थंय रोमोंक ना जाल्यार आमी पुसकू मागीर. एक पिढा आयली भावार्थ सांडलो, एक कोणी दुस्मान आयलो भावार्थ सांडलो, कोणी कितें म्हणलें भावार्थ सांडलो, कोणी म्हणलें थंय गेले पिशे म्हणलें सांगलें भावार्थ सांडलो. देखून हांवें सांगलें कोणी येवन दित येनासतना रावून दित तें गरजेचें न्ही. तुजे सवें जेजू सवें तूं आसाय गे म्हणलें गरजेचें. म्हजो भाव आसूं दी, भयण आसूं दी, या घोव आसूं दी, बायल आसूं दी, भुरगीं आसूं दी या ना आसूं दी, कांय फरक पडना. येताना बायलेकान येवन आयिल्ले, येताना भुरग्यांक येवन आयिल्ले, वेताना बायलेकान येवन वेताय, भुरग्यांक येवन वेताय ना न्ही.
आत्मीक संगते सांगचे तुमच्या कुटुंबाच्यो संगतेंत आमी मेतर जायना. कुटुंबाची जबाबदारी तुमकां आसा. एक घोव जावन एक बायल जावन एक आवय जावन एक बापूय जावन ती तुमकां आसा. आत्मीक संगतेंत हांवें सांगचें तुज्या आत्म्याची जतन तुज्या हातांत, न्ही तुज्या बायलेच्या, न्ही तुज्या घोवाच्या, न्ही तुज्या वडिलाच्या हातांत ना. आत्म्यो म्हज्या तो अदेर जायनाका, कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तो अदेर जायनाका, कांय भियेना. 2 दिसां पयलें ह्या सकाळचें म्हाका फोन आयले. आतां खरेंच मेळता आमकां एक रेतीर जायचे आमच्या पिरगजन. हांवें सांगलें हांव आतां बायल्यान तूं पिरगजन पुराय रेती दिना म्हळें. आनी आमकां हांगा रेतीर हांगा चलोवंत आसतात हप्त्याक देखून म्हाका येवंक जायना हांव येना म्हळें. न्ही आनी कोणी रेती दिवचे आतां खरेंच मात एक रेतीर करूंक आसा न्ही. कोणी आसा जाल्यार ती थंय पळयतात की धाडटात गी म्हणाल. हांवें सांगलें तुमीच कॉन्टेक्ट करा म्हळें. मागीर हांव चिंतूक पडलो खरेंच मातशे रेतीर हांव आज रेती दितां. आज आयले फाल्यां येता ते आज दादलो आयल्यार घोव आयल्यार फाल्यां तूं वच गो म्हूण बायले धाडटात वय मू. हांव आनी बाप्पा गेल्या रे मागीर तिसरे दिसा कोणा धाडटात ते भुरग्यांक सगळ्यांक कितें दिसो ना तूं वच रे पोरवां तें वचून दी रेतीर कितें ओलो नाटक नाका. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर तूं खुद्द आयकून तूं सत मानशी तर जो संवंजेला वचून 11:40 जॉन चॅप्टर 11:40 जेजून मारताक म्हळें तूं सत मानशी तर न्ही तुमी सत मानतात तर ना तुमी म्हणून खंयी सांगूं नाता न्ही एकल्याक तूं सत मानशी तर ऐका जॉन 11:40 तू जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. आनी अपोस्तलाच्या कृत्यां 16:31 एक्ट चॅप्टर 16:31 पावलून त्या जेलाराक कितें म्हळें तूं सत मानशी तर ऐका. सोमेन जेजूचेर बावर्त दवर तवळ तूं बचाव जातले. पयलें तूं बावार्थ दवर. आमी सगळ्या कुटुंबाक तें बरें करूंक पळयता जायना बाबा. तुका भावार्थ ना सगळ्या कुटुंबा भावार्थ तेजे म्हळ्यार कशें तुजो भावार्थ तूं सांबाळ. भावार्थ गूण कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतलें सदांच तूं निवार. भावार्थ गूण कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतलें. देखून ताका घरच्या कोणाक ताका खबर ना पूण साकरांक खबर आसा. कित्याक साकरांनी देखलां पळयलां आयकलां आनी सत मानलां. हें गरजेचें. आज आमी ताजो आजो तांचो भावार्थ घट करूंक तीर करूंक पळयता कांय जायना बाबा. काल कोणाक देवाचें उतर धाडलें म्हणटाना तांचो भावार्थ घट जायना. जेजूचेर तांचे कितें म्हणटात आतां आमी वचलें तुज्या जिणेचीं पाळां तें वाचतें कोलोसेकारां बरयलें पत्र आवस्व 2:6 कोलोसियन्स चॅप्टर 2:6 and 7. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण हें गरजेचें. तुवें वळखा बायलेन भुतान तुवें हर एकल्यान क्रिस्ता जेजूक तुजो सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सांगाता जियोंक फुडें सरा. ताचे सवें जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे शिकयलेल्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा. ताचेर रोमोन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. ताचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा. तुमच्या भावार्थान तुम्ही थीर रावा आणि देवाक सदांच दिनवाशी जया. देखून भावार्थ तोलाना नाका. म्हजो भावार्थ म्हज्या बायलेचो भावार्थ भुरग्यांचो भावार्थ तुका वसा नाका. तुजो भावार्थ सांबाळ. सांब पावलान इतलें देवाचें उतर प्रगट केल्यान जाल्यार तो हेरांचो भावार्थ सांबाळटलो की ताजो भावार्थ सांबाळटलो. तिमोथी बरयल्यान 2 पत्र 4 आनी 7 गी. म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजें झूज हांव झुजलां आखेर पर्यंत म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला म्हणटा. ऐका हांव आतां म्हाका बालीक कसो बेटोवचे स्थितीर पावलां. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:6 हांव आतां एक बालीत कशें बेटोवच्या स्थे पावलां. आमी वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. हें गरजेचें. हांगासरल्या हर एकल्यान म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला की म्हणून हांव हेरांचो भावार्थ सांबाळूंक पळयता कांय जायना. हांवें म्हज्या भावार्थाक साक्ष दिवेत हांगा उबे रावल्या वेळार देवाचें उतार दिवन ताका सरी जालें कंतारान दिवन ताका सरी जालें धाकले दिवन म्हज्या भावार्थाक हांवें साक्ष दिवेत. तुमचो भावार्थ तुमी सांबाळीच. आनी तुमचो भावार्थ कोणाचेर
पोर एका हांवें तुमकां साक्ष दिली हांगा मागण्या येतल्या भयणीन एक अक्रिस्तांव भयणीक म्हजो नंबर दिलो आनी ती मागीर स्टेटसार पळयता तिजो भावार्थ खाली जेजूचेर न्ही तिजो भावार्थ असल्या सर देवांचेर आसा हांवें सांगलें ना म्हाका संपर्क करनाका हांवें सांगलें म्हजो भावार्थ जेजूचेर दवरल्या घडी येता हांव जियेतां कित्याक जेजून म्हळां हांव जियेतां तर तुमी जियेतले आतां जुवांस वंजेला वस्तर 14:19 जॉन चॅप्टर 14:19 हांव जियेतां देखून तुमी जियेतले देखून तुजें तें एकल्याक कसं जियोंक सोड सबार जाणां जियेले मागीर गडबड जावं का झगड्यां जावं का लढाय जावं का मारपीट जावं का आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळयसना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात ताका तुमचें थंय ताका जियोंक सोडा म्हजें तें कोण जियेता घालात घरां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही वस्व 2:20 हांव न्ही म्हाका क्रिस्ता सेवेन कुर्सायला देखून हांव जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजें थंय जियेता म्हणाला ऐका गॅलेशियन्स चॅप्टर 2:20 क्रिस्त सोवे म्हाका कुर्सायला क्रिस्त सेवेन म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता देखून धर्मान म्हाका कुर्सीला कांय फरक पडना हांव ह्या सभेंत आसा त्या सभेंत आसा कांय फरक पडना क्रिस्त सभेन तुका कुर्सायला घे म्हणलें गरजेचें क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आनी हांव आमी आसा म्हणलें गरजेचें संस्थांत न्ही धर्मांत न्ही जातींत न्ही एका फिरगोचेंत न्ही वाड्यांत न्ही एका कुटुंबांत न्ही आत्मीक संगती विशयान हांवें सांगचें क्रिस्ता सवें तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थान कुर्सायला गे म्हणून देखून हांवें केदां म्हणजे सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत सर्गींचें खाण कितें जावन आसा सर्गींचें मान्ना कितें जावन आसा त्या खाणांत तूं एकवटलाय की म्हणलें गरजेचें घर आपोवन जेवण दिलें आसतना आमी एकवटना एक खोट मात मागीर आयलोय जेवले निकाळ म्हणून ह्या जेवणांतलो एकवट सर्गींचें खाण म्हळ्यार सर्गींचें मान्न म्हळ्यार देवाच्या उतरा वरवीं एकवट तो कितें म्हणालो मागीर ती देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांटता आनी सैऱ्यांनी दोशी पियेल्या उपरांत सुमार सोदिता फरक दाखोवंक संवसारच्या वायनाक आनी जेजून दिवच्या वायनाक संवसारान दिवच्या जिविताक जेजून तुका दिवच्या जिविताचो फरक पळया हांगा फरक ऑर्डिनरी वायन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वायन सादो वायन संवसारीत पूण सर्गीचो वायन सर्गींच्या आपोवण्यान तूं भागीदार जाता जाल्यार सर्गींच्या राजाक आपोवणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयलो व्हड जेवण देखून संवसारी जेवणां कितलीं बरीं आसल्यार कांय जायना लुका संवंजेला 14:15 लूक चॅप्टर 14:15 सर्गींच्या जेवणान कोण भाग घेता तो खरोच भागी म्हणटा जेजू ऐका लूक चॅप्टर 14:15 जेवणार बसून आसलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीच जाय देखून हे पळय दाखले ही पळय अजापां ही सर विजमितां ही सर आसऱ्यां ही सर अद्भुतां पळोवन आमी हांगा विजमीत पावल्या जायना हें सगळें पळोवन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजू थंय घट जायचे तीर जायचे आनी रोंबा जाय देखून तुजे ते म्हणजे ते आमचो वो बरोसो उपजा जाय हांव सर्गींच्या राजांत सम्याच्या जेवणांत बसतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा समय हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा संगी हांव रावतो सर्गींच्या राजा ससनाच्या त्या जेवणांत सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो सर्गींच्या त्या राजा ससनाच्या त्या जेवणांत बाप संगी देवाक हांव मेळटलो ओ बरोसो ओ भावार्थ ही पातयेनी ओ विश्वास ते हांगा काले म्हणटात कंपेर मात केला कोणी तरी उंच वायन बरो दितात उंची वायन पयलो वांटतात न्ही आनी सैऱ्यांनी दोशी पियेल्या उपरांत सुमार सोदिता बशा तुमी इतलेच जायत्यांनी तुमी अशेच पयशे वगडायल्यात आतां म्हाका कळटा बरें 2 पॅक घट्ट मारून ताज्या उपरांत परतून पयशे करसून तुमी गेला आनी तुमी पियेले उदक मात्र हांगा तशें न्ही हांगा संवसारी रितीन न्ही तुका बांदवचें न्ही देव दितना तुका बऱ्यांतले
बरें दिता. जेजू तें तुका जिवीत आसा बऱ्यांतलें बरें जिवीत, मोग आसा बऱ्यांतलो बरो मोग, कृपा आसा वर्ती करपा सरी करूंक जायना. देखून ताणें सांगलें जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता, जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. आनी मुखली वळ सांगता हे आपले पहिले असर्ये. पयलें असर्ये, पयलें अजाप जेजूचें. आतां जेजू सांगता शिष्य आसात वय मू वय की न्ही, तरी हें पयलें असर्ये केदाळ जेजून केलां. चिंतून पळया, हें पयलें असर्ये म्हण देवाचें उतार सांगता. हें पयलें असर्ये जेजून केदाळ केल्लें. पवित्र आत्म्याचें देणें आपणावच्या पयलें गी मागीर ना. शिसांक पवित्र आत्मा ताजेर येवच्या पयलें शिसांक ताणें विसरून काडलें. आमी कितले सूक्ष्मायेन आमी देवाचे उतार नियाळ करीत पळया. लुकास वांजेल अवस्व 4:18 सांगता पवित्र आत्मा आपणाचेर देवून आयला शुभ अर्थ प्रकट करू वय मू. पूण ताणें आपल्या शिसांक विसरून काडलें केदाळ. पवित्र आत्मा ताजेर देवून आयल्या उपरांत ताजे मिसांव ताणें सुरू केल्ल्या उपरांत पवित्र आत्म्याची कृपा ताणें आपणायल्ल्या उपरांत इसर अजापा विज्मिता असर्या पयलें न्ही. देखून पयलें जाल्यार ताका वेळ पावना. संवसारी हें अजाप म्हळ्यार संवसारचे गरजेन म्हळें सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर. वायन नातलो उदक आसलें वायन केलें आनी ते दाळ म्हणटा देवाचे उतार जेजून गलिलेच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे शिस ताका सत मानूंक लागले. त्या दाळा मात ते सत मानूंक लागले. त्या पयल्या अजाप पळोवनूच शिस्त ताका सत मानतात, ताका वळखतात, ताजो पटलाव करतात. कुद्दू ताणें पळयलें. देखून ताणें पर्सनल एनकावंटर म्हणटा आमी, वैयक्तीक अनुभव गरजेचो. म्हाकाय म्हज्या जिवितांत जेजूचो वैयक्तीक अनुभव जावंक नासलो जाल्यार हे मिसां वाज अशें चलतें ना. खंयच्या एका थियोलॉजी वरवीं या खंयच्या आयडियोलॉजी वरवीं फिलॉसॉफी वरवीं म्हज्या एका तत्वा वरवीं सुरू जाल्लें न्ही भियेनाका. आज जेजू सवें हें जिवीत अनुभव केल्ल्या वरवीं. देखून आज हें गरजेचें भाव बीन. तुज्या भावार्थान तुवें घट जायचें जाल्यार तुजो अनुभव जेजू सवें. तुवें जेजू सवें आसोन रावोन आयकोन दावीद म्हणटा पळय म्हज्या सरस्वती मंदिरांत हांव तो सगळ्या कुटुंबाक येवन बसना भियेनाका. देखून हांगा आसल्या हर एकल्यानी वो नियाळ करचो. म्हजो संबंद बापासोय, म्हजो संबंद जेजूसोय, म्हजो संबंद पवित्र आत्म्यासोय, त्रिएक देवासोय कितलो गूंड आसा म्हणल्यार हर एकल्यानी आमकां विचारचें गरजेचें. आनी आसा तर हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता इजाया मुखांत पयलेंच सांगलां कितें पुराय जातलें. आयका जेजू सवें तुवें जिवीत जोडलां तर कितें जातलें. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 10 to 14 10 14 पर्यंत. जेरुसलमा सवें संतोष बरी जाया. तुम्ही संतोष बरी जातात. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गात आवन संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गात आवन संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवण. आमकां म्हणा नाकात म्हाका सुटका मेळ्ळ्या, म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या. वय आज स्वतंत्र जाला म्हणलें चिंता. आज आमकां म्हणून आज कितें जालां कोणाक कांयच ना. देखून हांवें सांगलें भावार्था वरवीं तुज्या आत्म्याची बाचावी न्ही तुज्या बायलेच्या घोवाच्या पुताच्या दुवेच्या आनी कोणाच्या वडिलाच्या ह्या आत्मीक वडिलाच्या हातान ना. तुज्या आत्म्याची बाचावी. आतां जाकेवाच्या आत्म्याची बाचावी कोणा तें आसली. जेजू तें आसली की जाकेवा तें आसली. कित्याक जाकेवा तें आसली. कित्याक जाकेवा तें आसली. बदल्लो कोण जेजू की जाकेव.
लुकास म्हणजे अवसर 19 आणि ओळ 8 आणि 9 कितें म्हणटा पूण जाक्केव सकडावचेर उबो रावन म्हणालो म्हणालो पळय सोमिया पळय सोमिया म्हज्या आस्तींतलो अर्द आस्तींतलो वंटो अर्द वांटो म्हज्या आस्तींतलो आमच्या कुटुंबाच्या आस्तींतलो म्हणून ताणें म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्याक हांव दुर्बळ्या वांटता म्हणटा आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण कोणाक केलां कोणाक जाल्यार काय जर लुकसाण केला वायट केला अन्याय केला तर 4 वांट्यांनी ताका 4 हांव वाटे पाटी ताका दिता पाटी दिता जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बच्चेवी आयल्या तरी ताच्या आत्म्याची बाचावी जेजूच्या हातांत आसली की या जेजूक ताणें स्विकार केलो ताजे थंय बदलावन आयली जेजू ताच्या जिवितांत प्रवेश जालो त्या दाळा सगळें वायट ताणें सांडलें अन्याय ताणें सांडलो आनी ताच्या आत्म्याची बाचावी ताणें जोडली असलें परिवर्तन असलो परिणाम तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जायना जाल्यार आमच्या आत्म्याची बाचावी ना आज तुका हें बोगा जाय जेजू आयला म्हज्या काळजांत आयला म्हज्या काळजांत हांव संतोश जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत हांव आज तुज्या काळजांतलो संतोष कित्याक कोणा वरवीं बरें जेवलो देखून संतोष गी बरें नसला देखून संतोष गी आज कोण गी म्हाका मेळोंक आयलो आनी हो म्हळें संतोष गी सांगला फिलिप घरां बरयल्या पत्रां वचो 4:4 सांग पावल म्हणटा फिलिप घरां बरोवन फिलिपियनच्या फोबोस पोर सोम्या थंय सदांच तुमी सोम्या संतोष थंय पावा. सदांच संतोष पावा सोम्या सवय संतोष हांव थंय गेलो देखून संतोष न्ही हांवें केलें देखून संतोष न्ही ताका मेळ्ळो देखून संतोष न्ही पयलें जाल्यार आमी जाल्यार संवसारचे मनीस कोणी मेळ्ळो म्हणटा हॅलो धरल्यार मागीर सोडिनात आतां पयसतान हॅलो कसो आहे बरो आहे न्ही बरो हां समजता मग तुमकां संवसारी मनीस मेळटा ना पण हांगा जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत संवसारी मनीस कोणी तो जावन दी हॅलो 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 ओके चलो कितें म्हणटा देवाचें उतर सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष सोम्या पावा. सवे रावून सोम्या सई सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा आतां फाटी आयज कितें म्हणटा अवस्वत 60 न्ही अवस्वत 60 वळदा जेरुजलेमा सवय संतोष बरी जाया संतोष बरी जाया तिचो मोग करतल्या सगळ्यानं तिचे पसत उल्हास करा कित्याक आमी तें गायन करता संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्के उक्कुत्ते हालेलुया येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಸಂತೋಷ तुमचे काय चढाना वयर उक्कुत्ते आले कुक्कुत्ते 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 जाला नाल कुते अल्ले कुते ಮಾಡಿದ ಮತ್ತೆ ಹೂತೆ ಕುತೆ ಅಲ್ಲೇ ಆಯ್ತು ಹೂತೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಂಗ ಬರಿಲ್ಲ ಅಂತ ಅಷ್ಟೇ असो परिणाम पळया आनी कितें जाता संतोष बरी जाय जेरुजलेमा तिचे पसत रुदान करतल्या समेस्तानो संतोष बरीच जाया आतां रुदान करूंक ना हांवें सांगलां तुमकां होरेच सांगता आसतना रुदान करूंक आमी जिवन जालें जेजू सवेन जियेता जाल्यार रुदान करूंक ना ना आमी संवसारी रितीन जियेल्यार रुदान तो मेलो रुदान ती मेली रुदान हांव मेल्यार कोणी येना रुदान करूंक हांगा पळ्यांनी फरक पळया बांबयनी आनी कितें तिचे सवे संतोष बरी जाया बुजवून दितली तिची स्थानांची वन दादोशी जाया म्हळ्यार अर्थ कितें आत्मीक खाण खाया आतां म्हणचे आतां आवय भलायकेंत आसा भुरग्यान भलायकेंत आसा जाल्यार आवयन भलायकेंत आसा जेवय मू खालत पण गेल्लें तिकलें हाडिल्लें आसा हें तिकलें खाल्याक म्हूण सांगता हांवें सांगलें मागीर डॉटी आसलें डॉटी कडेन विचारल्यार सांगता म्हणे तिकलें खाल्याक दितात आवयक गटायनी मोठाय घेवन सोडूंक गी तेज्या हरद्यान दूद सोडोंक त्या वरी बाळशाक भुरग्याक वाडवळ दिवंक हांगा पळया कशें बरयलां तरी आमी आत्मीक पिवान पियेचो जाल्यार कितें बरयलां ती दुसरी वळ 11वी वळ बुजवून दितली तिची स्थानांची वन दादोशी जाया
तिच्या भरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया. हांगा आवय विशयान सांगू ना, जेरुसालेमा विशयान सांगला. देवान रचलेलें, देवान सृश्टी केल्लें जेरुसालेम धदोशी. इसायाच्या बुकान आमी वाचता न्ही, अवसर 50:5 ओळी 1-3. येया तान लागलेले येया केल्लें न्हू, येया ऐका. तुम्ही ताण लागलेले न्हू, उदकाशी येया. उदकाशी येया. तुमचेकडे दुडून आंतरी येया. दुडू ना जाल्यार येया. दुडून आसता विकते घेया विकतें घेया. आणि खाया. धर्मार्थ खाया. येया फारीक करी नासता बारीक करनासतना खाया. दाकासरो आणि दूध विकती घेया. विकतें घेया. धर्मार्थ पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक हे कान खर्चितात? खाऊन दादोशी जाय. आत्मीक कान, आत्मीक पोषण. हांगा तुझ्या हद्दांतले पियोन तुम्ही दादोशी जाय म्हळ्यार आत्मीक कान. असले आत्मीक कान तुका दादोशी करचे. आत्मीक कान तुज्या भावार्थान तुका जेजूच्या एकवटान दवरचें, ते आत्मीक कान. हांगा आमी तेंच दिवंक कशी व्हरता. तुमी जेजूच्या एकवटांत आसा जे, तुज्या मोगान जियेचे, ताजे उजवाडान चलाचे, ताजे सगळें तुमी सदांच आनी जिवीत जोडून जोडून संतोष बरी जावन जियेचे. तितलेंच. ना जात कात, ना धर्म, ना हांगा जात, ना हांगा पंगड, ना हांगा सभा, ना हांगा वडील, ना हांगा कोणी. ह्या खातीर आनी पाटी आता कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, एका न्हंये बरी हांव तिका शांती धाडटलो. नाही गे आज सभार जण जी येतो आम्ही, शांती ना, समाधान ना. पण तुमकां तुम्ही विचारा, सकाळी एक नमन मुडी, दनपारां तिके गुडी गुडी, आणि सांजे येताना बोडी, आतान बोडी. आज आमचे जीवन पळयता न्ही, पळयता. म्हाका आतां 27 वर्सां म्हाका सकाळी उठल्या गड्या दनपार जावन सांजे जावन न्हिदोंक घेता. न्हिदल्या उठल्या एकच सारकें, एकच सारकें. कित्याक कोण आसा आमी आसा, कोणाच्या एकवटांत आमी आसा, कोणाच्या मोगांत आमी आसा, कोणाच्या उजवाडांत आमी आसा. एकच सारकें. तुमी पळया म्हाका सगळो दिसांक रिती दिले. आज तावन रिती सुरू जाली, पूण 9 दीस कंटिन्युअस रितीर आसा आज तावन. वय मू आज फाल्यां आयतारा आतां वस्ते रिती 5 दीस, ब्रेस्तार सर परतून शुक्रार शेनवार. वय मू 9 दीस अशेंच. ते कितें वाचलें तुवें? परत वाच. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, एका न्हंये बरी हांव तिका शांती धाडटलो. न्हंय बरी म्हळ्यार वळतात, वळोंत आसता. न्हंयत उदक वळटा की ना? न्हंय कित्याक म्हणटात? न्हंय म्हणून कित्याक म्हणटा? नदी नदी. दर्यो कित्याक म्हणटात? आनी न्हंय कित्याक म्हणटात? वळ कित्याक म्हणटात? बांय कित्याक म्हणटात? हांगा कितें केलां? खंयच्याक सरी केला? वालच्या. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, आयजाया 48:18 मातशें मागीर पाटये. आयजाया 48:18. जर तर तुमी म्हज्या उतरांक चीत दिल्ले तर, म्हज्या उपादेशांक तुमी कान दिल्ले तर, म्हजे उपादेश तुमी पाळिल्ले तर कितें जाता? ऐका. म्हज्या उपादेशाक तुवें चीत दिल्ले जाल्यार तुजें सूख एका न्हंये भशेन जावंक पावते. फळ्या न्ही न्हंय बरी. देखून हांवें त्या बेस्टनचें नांव दिवना. केदार 13 वर्सां पयलें. देव दिता जिविताची जर, जेजू देता जिविताची जर, पवित्र आत्म्या थंय वाळता जिविताची जर, जिविताची जर, जिविताची जर, जिविताची. देखून हांव सांगता तुमकां, 27 वर्सां पयलें सप्टेंबरच्या 21 तारखेर वळोवंक सुरू जाली. जर आनी वळोवन तसा वळटली बी नाकात. ती तुमच्यात उपजाल्ली जर न्ही, खंयच्या संस्थेंत उपजाल्ली जर न्ही, खंयच्या एका वैयक्तीक एका व्यक्तींत उपजाल्ली जर न्ही, खंय उपजाल्ली. जुआंव वांजेला वसवार 7 आनी वळ 38. जॉन चॅप्टर 7:38 सांगता. ही वालची जर, उमालची जर खंय तावन उपजाता, कशी उपजाता? ऐका. जॉन 7:38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तक सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत म्हणटा, ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत वळत्या उदकाचे जरी उमाळतल्यो. बेगीन तुमी सगळ्यांनी सत मानला या सत मानिनातला म्हाका फरक पडना. फरक पडटा म्हाका. हांव सत मानता गी म्हणलें. तुम्ही सगळ्यांनी सत मानल्यार म्हज्या काळजांत हांव न्हू सांगा. तुम्ही सगळ्यांनी सत मानून हांव सत मानिना जाल्यार म्हज्या काळजांत कांय वळाना, उमाळाना बी नाकात. हांव सत मानून तुम्ही कोणी सत मानले जाल्यार कांय वळाना, उमाळाना.
तुवें वैयक्तीक तरान मी पर्सनली मी इंडिविज्युअली शूड एक्सपिरियन्स जीजस ते धाळवळटा कितें वाचलें तें परत वाच आयझाया 48:18 म्हज्या उपादेसा तुवें हें चीत गरजेचें दिल्लें ताज्या जाल्यार उपादेसांक म्हळ्यार ताज्या उतरांक हांवें आनी तुवें आमी चीत दिल्ली तर तुजें सूख एका नये भशेन जावंक तुजें पावतें सुख तुजो संतोष तुजो मोग तुजी शांती तुजें समाधान तुजी भलायकी मात्र न्ही तुजो संबंध सगळो एका नये भशेन जावंक पावतें नये भाशेन जावंक पावतो आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भशेन आनी तुजें तें आसलें तें नितीवंतपण दर्याच्या लारां भशेन येता परतून पाटी वचून परतून येता येवनूच आसता जावनूच आसता करूनच आसता सगळ्यांक दिवनूच आसता लारां पळयल्यान तें तुमी कितें जाता पटापट येवनूच आसता लारां रावुल्लीं आसाय दर्यो थंड जाल्लो आसाय त्या भशेन तुजी नीत त्या भशेन तुजी शांती बेंच्या उदका बरी वळत येता देखून आतां पाटये आनी 12वी वळवास कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा अशें म्हणटा एक नये बरी हांव तिका शांती धाडटलो आनी बरोवन ओमतता त्या वळा परी राष्ट्राची संपत्ती देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांतली शांती आमी जोडल्या गे तुज्या काळजांत आसा गे ती वाळटा गे शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा ते शांती जाय तर कितें करीचे शांतीधामाक वचायचे या शांती निकेतनाक वचायचे या शांती निलयाक वचायचे की जेजू वळख करून ताजे उतार स्विकार करून ताजे उपादेश पाळटा तर शांती आपशीत वळटा देखून जायत्यांक शांती ना म्हणटात मार्केटीन मेळटा गे दुकानान मेळटा गे खंयचे तूं शॉपिंग मॉलान मेळटा ऑनलायनीन ऑर्डर करी येते शांती बिडी गळू म्हूण आसात त्यो काय येते तुमकां ऑनलायनीर शांती बिडी म्हणून ह्या शांतीच्या नांवान कितें आसा जाल्यार पूण खरी शांती खरें समाधान खंयसर जेजूच्या नांवान आमी सोदले जेजूक उरलो मान सोदले जेजूच्या नांवान आमी सोदले जेजूक उरलो मान सोदले मेळ्ळे म्हाका दा दिले तने दिले समाधान मेळ्ळे म्हाका दान दिले तने दिले समाधान हांवें कितले तुमकां देवाचें उतर काण दिलां जो संजला 14:20 जॉन चॅप्टर 27 जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संसार असले समाधान दिवंक शकना संवसार तें समाधान कोणूच तुमकां दिवंक शकना तुम्ही कंत काडची सोडा कंत काडची सोडा तुम्ही भियोवचे नाका भियोवचे सोडा पळया न्ही कसली उतरां पळया पत्त्यान वाचन गिरी कोण ती समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता कोण दिता बायल दिता गी बायल कितली पुरपुरी आसूं दी तिच्या पुरपुऱ्यांक तिच्या करंद्याक कांदांप आनी जेच्या उतरांक आमच्या भावा बेन्ना बरी तो सकाळी ताची गाल्ले आसा कानान दवरले आमी बेन्ना उलो केल्यार मागीर 2-3 मिनट जोर करून उलो केल्या उपरांत कानांतले काडटा काल सांगलें गे फादर म्हणटा ती आयडिया तुमकां नाका गे तुमची बायल किरकिरी करता जाल्यार घोव तुमकां किरकिरी करता भुरगीं तुमकां किरकिरी नाका गी आयडिया कोणाचे उतार कानान घाला दोनी कानान घाला तो एका कानान मात घालता कित्याक म्हळ्यार तो इल्लो तो 17 कोणी आपयल्यार वसा जेव म्हणून पूण तुमी
असले करंदे आसा जाल्यार दोनी कानान आनी आयकून तुका काम करनच रावा. कोणा सांगता वडो सांगला आमी आमचे सांगता काम करतना कोणाक आपया पयन करतना कोणाक आपया बापा तुजे बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका आदार तुजो दे बापा तुजे बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका पयनार म्हाका राखण वर वेळार म्हाका पावोंक घरान म्हाका उजवाड दे कुटुंबान म्हज्या एकवट दे पयनार म्हाका राखण वर वेळार म्हाका पावोंक घरान म्हाका उजवाड दे कुटुंबान म्हज्या एकवट दे शिकोंक म्हाका गिन्यान दे मागोंक म्हाका उर्बा दे सेवा करूंक बळ दे बरें करूंक म्हळ्यार अर्थ कितें तूं आसा जाल्यार सगळें आसा वय मू जेजू म्हजे सवय आसा बोळ म्हजे सवय वयमू शांती म्हजे सवय समाधान म्हजे सवय जानवाय म्हजे सवय सकत म्हजे सवय वयमू उजवाड म्हजे सवय मोग म्हजे सवय नांगी आज हें समजून घे जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार जेजू कितें जावन आसा तें सगळें तुजे सवय आसा जेजू दैवीक सकत वयमू कोरिंथीकारां पयलें 15:1 1 Corinthians chapter 1 and verse 24 जेजू जावन आसा जानवाय देवाची जेजू आसा सकत बापाची म्हणटा देवाची तरी पण देवान आपयलेल्यांक देवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्त देवाची सकत पळय जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार जेजूच तुजी सकत आनी देवाची जानवाय जेजूच तुजी जानवाय तिका तुमी चिंतात अगो ही जानवाय कोण दिता म्हजे सवय जेजू आसा जाल्यार जानवाय म्हजे सवय आसा म्हजे सवय जेजू आसा ही सकत ही उर्बा ही उमेद कोण दिता जेजू दिता वखदाळ संतोष बरी तो आसा तूं म्युजियमान दवरल्या डॉला बरी जेजू म्हजे सवय जाल्यार संतोष शांती समाधान मोग पळया न्ही गे बाबा म्हजे सवय देखून सांगता म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवय जेजू हांव भिये पयनारा देखून खंयच्यान ती आमकां भिरांत ना हांगा देवाचे उतर दितना भिरांत ना या खंयचें काम करतना भिरांत ना पयन करतना भिरांत ना कितें करूंक आसा रांदूंक आसा भिरांत ना कितें ती कोणूंक आसा लावंक आसा भिरांत ना मात्र न्ही हांवें तुमकां सांगलां पुरासानी ना आलसाय ना वडोली सांगलें न्ही बाबा स्टॅनी पयलें जाल्यार तो आलशी जावन न्हिदून आसतो आलो खंय मस्कतावन येवन ओमानतावन येवन ओ मॅन हॅव ए गूड टायम म्हणून बरें न्हिदून आसलो आतां 5 वर्सांनी जेजूची वळख जाल्या उपरांत तो आनीक फाटीं तरणाटो जावन सुटसुटीत जावन तो मात्र न्ही हिंगा सेवा दितले आमी सगळीं पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका हे सत भाव भयणीनो ह्या सताक साक्स आमी हांगा सेवेंत आसली कोणीय तर हांगा कुरवोंचे आसा जाल्यार म्हाका एकल्या दाखया न्ही सगळ्यांक सांगता शेळें उदक वता आमी ताज्या माथ्यार कोणी हात घे करू आतेली बिरमत आमच्या वडिलांची दोळ्यांची दिश्ट इल्ली गैरी जाल्यार विकी विकी काण वाचता कॅट्रॅक्टाचे 2 ऑपरेशन जालीं मागीर सुमार तें ताका न्ही आमकां जालें म्हणचे हें गरजेचें जेजून म्हणा म्हजे वेल्यान तुमी कांयच करूंक शकनात पूण तो आसा तर सगळें आमी करूंक शकता 13वी ओळ जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो बुजोवन आमकां जायत्यांक बुजोवन दितले कोणी ना त्रिंगी कश्टांत येयल्यानो ये वजन भोगतेल्यानो येया दितलो कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो खरी बुजोवन जायचीच तशी संवसारांत कोणीय मनीस बुजोवंक शकचो ना कोणूच मनीस केदोय व्हडलो जावन दी कितलोय मागीर पासी मोगाळी तो जावन दी केदो व्हडलो शिकपी तो ना वाडदीक प्रसंगदार जावन दी कोणीय तुका म्हाका आमकां बुजोवंक शकना
कोण बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळ जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडो खरी बुजवण दिता जेजू न्हय कोणूच तूं सांत सांतिनो कोणूच तुका बुजोवंक शकची ना बाबा जेच्या उतरावरी मात बुजोवन म्हज्या जिवितांत घडिल्ल्या हर एका घडींत म्हाका बुजोवन दिल्या केवल जेजून शिवाय न्हय कोणें धैर्यान सांगता कोणी बुजोवन दिवंक येवना पण हर एक घडी तूं मुजो हांव तुजो हांव तुजे खातीर मेला तूं म्हजे खातीर जिये बुजोवन न्हयची उतरां धैर्य दिवची उतरां कोणें सोडल्यार हांवें तुका सोडूंक ना कोणें सोडल्यार हांव तुका सोडचो ना कोणें कितें नाका जाल्यार म्हाका तूं जाय बुजोवन न्हयची उतरां आज कित्याक कशें आमी बळवंत जाल्या खाली कुडीन मात्र न्ही आमच्या हर एका वावरांत आमी कित्याक बळवंत हांवें सांगला तुमकां एफेसकारां म्हणल्या पत्रां हांव 5:10 एफिशियन चॅप्टर 5:10 सांत पावल म्हणटा न्ही सोम्या सवे रावल्यार तूं बळवंत सोम्या सवे तूं आसाय वयतर सोमी तुजे सवे आसा जाल्यार तूं बळवंत ना जाल्यार तूं केदो व्हडलो संस्था धरून बस कितलेय करोडांचे पयशे काडून बस तूं बळवंत न्ही भियेन नाकात ऐका निमाणे एक उतार निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावन तुमी बळवंत जायजे कोणा सवे रावल्यार आमी बळवंत कित्याक सोमी आमचे सवे आसा तर कोण आमचे सवे आसा सरपदवेदार देवस आमचे सवे आसा सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संसारास एकच मात्र धनी तो असत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा सरपदवेदार देवस आमचे सवे आसतना आमी बळवंत वय की न्ही एक एवढो दाखलो दिलो न्ही हांव आनी तो जाकोब दोगूच आसले आमी 10 जाणां आसा न्ही आमी 8 जाणां आसा ती म्हणाली आमी 5 जाणां आसा तो आसा तर आमी बळवंत आनी तो ना म्हणल्यार चिंता अभ्यास जाल्यार तुमी भियेतात खंयच्यान धांवचें म्हणून पयलीं हांव धांवतालो खंय सोरो पळयलो खंय वाट आसा धांवता आतां आमकां पळोवन सोरोप धांवतात थंय शेड्डांत व्हडलोसो सोरोप आसलो की आमचो भाव बेन्ना आनी तेजेर सोरपाच्या मुखल्यान ते गेला सोरोपूच गेला खंय भितर म्हळ्यार ताजे तोन म्हाका खंय गेलो म्हूण दिसना खंय पयलें जाल्यार तशें न्ही सोरपा पळयल्यार आमी धांवतले वय मू आतां आमकां पळयल्यार फरक कळ्ळो की तूं पळोवन तो सोरोप धांवना तूं जे भितर आशिल्ल्याक पळोवन तो धांवता केन्नाय तुवें आनी हांवें सांगचें नाका म्हाका पळोवन तो भियेलो ना म्हजे भितर आशिल्ल्याक पळोवन म्हजे भितर कोण आसा कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजे नवें जाला कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जाला कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा कोण तो भितर आसा जेजू जे आसा जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जाला जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत आज ही सगळीं उतरां तुमी खंसोवन मतींत खंसोवन काळजांत बाळगून दोन जियेल्या भाव भयणीनो हें तुज्या मतीक येसय म्हजे भितर जेजू आसा तर हांव वेता वेताना काळोख म्हजे तान फोळून धांवता सोर म्हजे तान फोळून धांवता दुस्मान म्हजे तान फोळून धांवता खंयची मारेकार पिडा आसल्यार फोळून धांवता मात्र न्ही कसले विकाळ जीव दाळ आसल्यार ती म्हजे तान पयस फोळून धांवता अस्सल भावार्थ अस्सली पातयेनी अस्सलो विश्वास आनी त्या दाळा तूं म्हूण येतो हांव म्हज्या जेजू सवे एकवटला जेजूच्या एकवटांत हांव आसा देखून कितें वाचलें तुवें बुजोवन जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटलें जेरुसलेमान तुमकां बुजोवन मेळटलें आतां इस्रायलांतल्या जेरुसलेमाक वचनाकात तें जेरुसलेम न्ही
हे खंयचे जेरुजालेम जाणात गे तुमी उगडापाच्या बुकान वाचता 21 वळी 1 3 वाचा नवे जेरुजालेम. दुबय एक हांव रिती दिवंक गेल्या वेळार दुबय एक तांणी मागण्याचो ग्रूप केला नवे जेरुजालेम न्यू जेरुजालेम मागण्याच्या पंगडाक तांणी नांव दिलां नवे जेरुजालेम. आमच्या बाबा स्टॅनीन ताच्या पुत्तूरच्या फ्लॅटाक थंय नांव दिल्लें कितें नवे जेरुजालेम वय मू ते पुत्तूर तोर लागी आतां ताका कळ्ळां नांव जेरुजालेम न्ही कोण जेरुजालेम आतां आयक. आणि शासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो आता पुणी मनशामध्ये देवाचे बिडार झाले बिडार जाले तो तांचे मध्ये रावतलो ती ताची पर्ज जातली आणि तो तांचे मध्ये सदांच जे येता तो देव जातलो. जेरुजालेम देखून आज अशें अशें जायचे भाव भयणी तुजे ते म्हणजे तेमचे ते जेजू येवन बिडार करता जाल्यार सर्गींचे जेरुजालेम आनी त्या जेरुजालेमांत ना तुका बिरांत आकांत ना तुका कवजेनी ना तुका खंयची उणेपण अस्कत काय अमर्याद काय येना. आनी माने 14वी वळ तुम्ही हे देखतल्यात आणि तुमचे काळी संतसतले. देखून हे सगळें जाणा जाता आमकां कितें जाता आमी असले गुट असले मिसरी जाता अशें आमकां उडापी जाता ना आमी कशें जाता चिवळ्ळी जाता गी चिवळ्ळी जाता गी फुलुल्ली जाता देहरादीक जायना गी सुटसुटीत जायना गी उर्बेवन जायना गी जिवाळ जायना गी सुफळ जायना गी कुरपेन भरलेली जायना गी समजन हें जानवेन भरलेली पळय फुलतात अत्मीक रितीन आमी फुलता देखून कितें वाचलें आणि तुमचे काळी संतसतले तुमच्यो कुडी तणा बरी फुलतल्यो. देखून देवाचे उतर ह्या प्रमाणे दिवचे कितें आयकोवचें कितें तुमी स्विकार करचे कित्याक तुमच्यो कुडी फुलतल्यो तुमी आनी कितें म्हणटा सुटसुटीत जातल्या प्राय लेखाक येना तुजी म्हणजे आमची प्राय लेखाक येना. पयलीं आमी तरणाटे आसतना कितले म्हातारे जावन येतले वय मू आतां प्राय सडल्यार आमी हाजे पयलीं हांवें सांगलां न्ही कशें मालाकीच्या बुकांत वाचो 3:20 वास्त्राच्या खाणांत वारें लागल्या वेळार कशें उडकी मारतात तशें आयक पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या. आतां देवाची वळख जाल्या ताच्या नांवाची भिरांत आयल्या तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो. तो नितीचो सूर्य उदेला तर नीत तुमी पाळतात नीत तुमी मानून घेतात तर ताच्या किरणांनी बळयकी आसतली. ती ताजी किरणां उजवाड म्हणल्यार सरस्वती किरणां तुमचेर फांकल्यान तर तातूंत भलायकी आसा. आनी वासरां उडयो मारून आतां एका वासरां उडयो मारून गोठ्यांतली भायर सरतात गोठ्यांतली उडकी मारून भायर सरतात तशे तुमी उडयो मारून भायर सरतल्या. भुरगीं पाळला उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हॉलून वोडा सगळीं हॉलोन दोलोन या नासो या भुरगीं पाळला उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हॉल वोडा सगळीं हॉलोन दोलोन नासो या नास रे बाबा नास रे बाबा नास नास रे बाबा नास रे बाबा ना ओ नास गो बाये नास गो बाये नास गो बाये नांगी दनपारां तुमी पाटी आयल्या उपरांत सक्कोड ह्या प्रमाणे तुमी खाणांत वारें लागलें वासरा बरी उडकी मारतात गी ना खंय तरी आसा गी कोणा कानी येवन कोणा खातीर कोणाचें आयकोन कितें सत मानून पळया न्ही तुमी 14वे परतन वास तुमी हे देखतल्यात तुमी हें देखतल्यात आनी तुमचे काळी संतसतले. आज आमची काळजां संतोषता त्या खातीर भाव म्हयन न्ही हांगा लाडू वांटल्यात केक वांटल्या म्हणून ह्या आदल्या हप्त्यांत आसलें जेवण ह्या हप्त्यांत आसा म्हणून न्ही ना भियेनाकात पूण हें जेवण पोर एकल्याचो म्हाका काल न्ही पोर आयलो तिचोच पूण म्हाका येयला जेवण ना देखून म्हाका रावोंक जावना म्हणून तिच्या खातीर कोणी जेवण हाडटा जाल्यार हांव तिका सांगतालें तुज्या खातीर जेवण हाडटलें आसा तूं ये जेवंकू ये म्हणून पळया न्ही त्या जेवणा वरी आमकां काल म्हणटा तर सुटसुटीत आमी जायना जाता बदलाक तें जेवण जेवल्यार आमकां जाडा जाता वय मू हें जेवण जेवल्यार सुटसुटीत जाता आनी वास निमाणे. सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक उगडप जातलो. सर्वेस्पराचो हात सेवकांक उगडप जातलो हांवें हाजे पयलें सांगलां तुमकां
सुरूचे 6 महिने हांव ह्या लायक भाव भयणां सांगता तांचे सांगता बसतलो ते देवाचे उतर दितले हांव तांचे खातीर वाचतलो ह्या तांकां उदकांड दितलो मायकांनी प्रेसेट करतलो 6 महिने तांणी साक्ष दे म्हळ्यार साक्ष दितलो मिसाचें बलिदान भेटय म्हळ्यार भेटयतलो 6 महिने पूण मागीर एक दीस हांव मागणार आसतना देवानच म्हाका उगडापें केलें जुआंस वांजेला वचो 16:25 जॉन चॅप्टर 16:25 आतां हें म्हाका परत उडास येता आतां हांव तांचे मारिपात ह्या ओपाऱ्या मारिपात तुजे कडेन उलयतलो पूण वेळ येतलो तुजे कडेन हांव सीदो उलयतलो म्हणून ऐका ह्यो संगती ओपारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो पूण येतलो एक वेळ जेदवा हांव ओपारेंनी उलोवचो ना तुजे कडेन हांव ओपारींनी उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयांत हांव तुमचे लागीं उलयतलो आनी भरती आतां 27 वर्सां जालीं 27 वर्सां ह्या 27 वर्सांनी 20 आनी 6 म्हयने 20 आनी 6 वर्सां आनी 6 म्हयने तुमकां उक्त्यान सांगता भाव भयण्यो हें उतर हांवें त्या दीस मानून घेतलां यस प्रमाणे निमाणी कितें वाचलें 14वी वळ पूण 14वी वळ तुमी हे देखतल्यात तुमी आनी देखतल्यात? तुमचे काळी संतोषताले जालें तुमच्यो कुडी ताना बरी बरी फुलतल्यो सर्वेस्परचो हात ताचे सेवकाक उगडप जातलो अर्थ ताजो हात ताजो उद्देश ताचें उतर ताचें योजन ताच्यो वाटो ताची खुशी आपल्या सेवकाक तो उगडापें करतलो आनी तेंच म्हज्या जिवितांत तो करून आसा दैरान हांव सांगता ते ना ना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत ना ताका तांकां वयर दवरून केवल ही शांती हें समाधान हो संतोष हो मोगो ही जाणवा ही सकत ही कृपा हो आदार ही काकळूत हांवें सोडल्या केवल जेजूक स्विकार केल्ल्या वरी ताका सत मानलेल्या वरी तो एकलोच ताज्या बाबा दुसरो कोणूच ना म्हणून सत मानलेल्या वरी आज हें जिवीत म्हाका हें लाभलां तेंचो जिवीत आयकतल्या देवाचे उतर स्विकार करतल्या सत मानतल्या सर्वांक देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.